संजय बाब, आज तुम्ही हांगचे पंच येनात्यान तुमकां एक प्रश्न विचारता की गेले 4-5 दीस जाले तुमचे वाठाराक जो बंधारा येता तेच्या विरोधात लोक स्थानीक लोक विरोधाक बसल्या. जाल्यार तुमी ताचे बद्दल कितें मत तुमचें आसा? पळय हो जो विशय पळय आसा न्ही खूब 1.5 वर्सां जालां आमी हो भोगतात आनी पयर एक बायट दिल्ली आसा की हो विशय कसो स्टार्ट जालो आनी सद्या तेजी स्टेटस कितें आसा तें. आनी जेन्ना पयली खेप स्टार्ट जालो हांव गांवा बरोबर आशिल्लो तो कॅन्सल करपाक, सेकेंड टायम मागीर दुसरे कडेन शिफ्ट जालो तो त्या वेळाचेर आशिल्लो. आनी ह्या वेळाचेर जेन्ना म्हाका कळ्ळें की जें रिसर्च जें लेटर सरकाराक करपाक जाय आशिल्लें बाकी आमदाराक किंवा मिनिस्टराक आनी सगळें सविस्तर कळयल्लें आसा की जो विशय लोकांची सेंटिमेंट आमी सांगलेलें आसा. पण तरी पूण हो बंधाराचें काम कशें चलता? तुमी एक पंच न्हयनात्यान तुमी कशें अलावड केलें ताका? पळय काम कशें आसा तें कांय विचारलें तो कितें म्हणपाक आपल्या कडेन वर्क ऑर्डर आसा. वर्क ऑर्डर तुमकां दाखयलें तेणी? वर्क ऑर्डर आसा म्हणपाक लागलो तो, कित्याक की ऑलरेडी तेजी वर्क ऑर्डर जी जेन्ना पळय फर्स्ट टायम स्टार्टींग काम जाल्लें ती वर्क ऑर्डर इन फोर्स आसा अशें म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. त्या भायर ते जाग्याची जी आसा ती चौगुले कंपनीची ती हांवें तिवूय चवकशी केली, कंपनीक हांवें फोन केलो सो ते कितें म्हणलें ऑलरेडी चौगुलेनी तांकां एनओसी दिल्ली आसा. म्हणजे ते बेजीचेर कितें जाता की जेन्ना वर्क ऑर्डर आसा आनी जाग्याची एनओसी आसा तेन्ना डायरेक्ट थंय ताका हें करपूय म्हाका तें मातशें हें दिसलें. म्हण हांवें रिसर्च जेन्ना अशें म्हाका कळ्ळें की लोकांचे जे सेंटिमेंट आसा हांगसर जे लोकांचो एक सूर आसा की खूब प्रेजेंटेशनाचो विशय आसा किंवा बाकीचे खुबशे ज्यो गजाली आसा त्यो हांवें सरकाराक कळयल्ले आसा. एज ए लोकल जो पंच म्हणून सरकाराक कळयल्या प्लस डिपार्टमेंटाक कळयल्ले आसा. पूण तेणी तुमकां कांय ना तेजेर रिप्लाय कांय मेळना तुमकां? ना तेणी तेजेर सांगलां की रिप्लाय दिवना अशें न्ही, आमी वर्कआवट करता म्हणून सांगलें. आनी इवन एक्झिक्युटीव इंजिनियर हांवें फोन केल्लो जो आमचो नवो आयला तो एक आनी 3-4 म्हयने जाले ताका येयल्यार आनी ताका तितली व्हडली आयडिया नाशिल्ली पूण ताका तो आवट ऑफ गोवा आशिल्लो, इंदोर आशिल्लो. पूण ताकाय थंयच्यान मागीर फोन करून सांगलें पळय सर म्हणल्यार अशे विशय आसा. तेणें कितें सांगलें आपूण इमिडियटली येवन ते रिजॉल्व करता अशें म्हणून तेणें म्हाका थंयच्यानूच आश्वासन दिलें. तुम्ही तुमच्या लोकल आमदारा कडेन उलयल्या की आमच्या लोकांक अशे त्रास जाता आमकां बंधारो नाका म्हणून? एक इमिडियटली जेन्ना हांव काल पयर पर्सनली हांव आमदारा फुडें गेल्लो, काल पयर गेल्लो आनी ताका हांवें सविस्तर पर्सनली सकाळ फुडें गेल्लो आनी ताका सांगलें आसा आनी तोवूय लोकां बरोबर आसा अशें ताणें सांगलां आसा. इवन हांवें सुभाष शिरोडकराक जो कन्सर्न मिनिस्टर आसा ताका हांवें एक जें कितें लेटर पंचायतीच्यान हांवें केल्लें तें लेटर ताका हांवें धाडलेलें आसा. आतां खंय तरी जे लोक आसा ते तुमचे खंय तरी संशय घेता की तुमी कारणीभूत आहा म्हणून बंधारो हाडपाक, कित्याक पंचायती जेन्ना प्रपोज जाता तेन्ना तुजी आनी सरपंचाची सायन आसलेली. पळय आतां हो खुबशे लोकांक मिसगायड आसा. तुका सरळ सांगता म्हणजे कितें आसा हांवें हो विशय आयकल्लो. पळय ऑलरेडी हो जे प्रपोजल आसा हे स्टेट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे प्रपोजल आहा. हितून पंचायतीन वाडूना किंवा पंचान हाडूना किंवा आमदारान हाडूना हेजो सविस्तर खुलासो केला. लोकांक मिसगायड कितें जालें तें सांगता तुका. जेन्ना पंचायतीक वेगळी वेगळी प्रपोजल येतात आमकां प्रत्येक मिटिंगेक 20-50 प्रपोजल वेगळे, कोणाक एनओसी कोणाक लायटीची उदकाची. तितून कितें आसता की एक प्रपोजल आनी सेकंड हेड म्हणून आसता. प्रपोजल हें करचेंच पडटा. प्रपोजल आनी सेकंड हेड केलें म्हणून तेणें तो प्रोजेक्ट हाडला अशें जायना. हें लोकांचें मिसगायड आसा. आतां लायटी एनओसी कोणी मागता, लायट कोण मागता, सगळो तूं मागता. तुगे प्रोजेक्ट हांव करना तो एक लायटीचें आनी ते आमी कितें जाता आमकां खंयचें प्रपोजल येयलें तेजें कितें तरी एक्शन घेवचें पडटा. नाजाल्यार कितें जाता ताका डीम्ड परमिशन म्हणून मेळटा. डीम्ड परमिशन म्हळ्यार कितें एज गूड एज ताका सपोज एक आमी म्हयन्या भितर रिस्पॉन्स केलो ना जाल्यार ताका तें परमिशन ग्रँटेड अशें म्हणून ग्रहीत जाता. पूण त्या वेळाचेर जेन्ना आमी ताका एनओसी दिल्ली ताका आमी क्लियर कंडिशनल दिल्ली. आमी खंयच ताका काम स्टार्ट कर म्हणून दिवना. तुमकां जाय जाल्यार एनओसी वाडोवन दाखयता. आमी सांगलें की सब्जेक्ट टू ऑब्टेन एनओसी फ्रॉम ऑल अदर डिपार्टमेंट्स आनी तेजे नंतर तें काम करता. तुमचो पब्लीक हियरींग येयलें, लोकांक विश्वासान घेवपा येयलें, सगळें येयलें. इवन बाकी जी कितें एनओसी लागता ती सगळी जे पळय आसा न्ही तितून तें घालपाचें करपाचें आनी तेजे नंतर स्टार्ट करपाचें. पूण हांगसर कितें जालें जेन्ना फर्स्ट टायम स्टार्ट जालो हांगसर इवन म्हाकाय खबर ना, इवन आमदारा सुद्दां खबर ना की हांगा सॉयल टेस्टींग चालू जालें. आनी सॉयल टेस्टींग चालू जातकीर मागीर आमच्या ग्रुपाक एक हें येयलें की सॉयल टेस्टींग. तेजे नंतर आमी थंय गेले. तेजे नंतर लोकांनी आवाज उठयलो. लोकां बरोबर हांवें पर्सनल मागे पंचायत जे मिटींग फोर्टनायट मिटींग हांवें ठराव घातलो, ग्रामसभेत ठराव घातलो आनी आमी तें प्रपोजल कॅन्सल केलें. आतां तें कॅन्सल करतकीर एक जाले 5-6 म्हयने जाले कांय विशय नाशिल्लो. ऑल ऑफ सडन डिपार्टमेंटान दुसरे कडेन स्टार्ट केलो. दुसरे कडेन स्टार्ट करतकीर कितें जालें तेन्ना आमी सरप्रायज जाले. बाबा आमकां पंचायतीक ग्रँटेड धरता अशें जालें. तेजे नंतर आमी पंचायतीक लोकांनी आमकां कंप्लेन दिली की अशें आसा. एक फॉर्मेलिटी म्हणून कंप्लेन आमी लोकांनी घेवची पडटा. तेजे नंतर आमी
स्टॉप नोटीस काडली, शोकॉज नोटीस काडली, सगळे डॉक्युमेंट्स म्हाजे कडेन आसा घरा कडेन, तेजी ज्यो कॉपीज आसा. प्लस मागीर आमी मामलेदाराक कळयलें आमचे लॉ अँड ऑर्डर प्रॉब्लेम जावंक शकता. तेजे नंतर मागीर वेगळे वेगळे डिपार्टमेंट, पुलीस डिपार्टमेंटाक कळयलें, अशें सगळे डिपार्टमेंटाक कळयलें, पूण तेजो कांयच फायदो जालो ना. तुमकां सांगता की तेजो कसलोच फायदो जालो ना, कित्याक काम बंद जालें ना. काम सगळें बंद जाल्लें जाल्यार आमची जे कितें पंचायत ज्यो फॉर्मेलिटी करपाक आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो केल्यो. सो तेजे नंतर कितें जालें, काम चालूच उरलें. आनी तेजे नंतर आमकां डिपार्टमेंटाक जें लेटर येयलें, WRD डिपार्टमेंटाक लेटर येयलें, आनी तेणी कितें सांगलें की हे स्टेट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट आसा आनी पंचायती हितू हस्तक्षेप करपाक कसलोच रायट ना अंडर सेक्शन 270 अशें कितें तरी एक सेक्शन आसा, त्या सेक्शना अंडर सांगलें. म्हणटकीर तेजे नंतर तुमी आतां म्हाका सांगा की जेन्ना सरकार बरोवन दिता, रिटर्न दिता, अशें ओरली न्ही आं की तुमकां कांयच अधिकार ना हितून इंटरफेर जावपाक. तेजे नंतर आमी मागीर कितें केलें, बाकी आमी मागीर सरकारा कडेन निवेदन केलें. कितें जाता, जेन्ना कायदेशीर आमकां हें कांय मेळना आनी अशें बी आमकां नाका आशिल्लें की थंय वचून लॉ अँड ऑर्डर क्रिएट करपाचें किंवा थंय कितें मागीर आमच्या भुरग्यांची केसी जावपाच्यो, हें अवॉयड केलें. पूण त्या नंतर हांवें सरकारान निवेदन केलें. सरकारान निवेदन करून थंयचोय तांणी बंद केलो, सरकारानूच बंद केलो. हांगाय सरकारान बंद केलो, थंय सरकारान बंद केलो. आनी हें किंवां तिसरी खेप जालें, हेजें हांवें सरकाराकूच निवेदन केल्लें आसा. लोकांचें जें कितें सेंटिमेंट आसा तें तुमी आयकून घेयात आनी जें कितें लोकांक जाय, गांवच्या लोकांक जाय तें तुमी करात. आनी तिनी खेप हांवें सांगलें आसा की फर्स्ट टायम हांव गांवा बरोबर रावलो, सेकेंड टायम गांवा बरोबर रावतलो आनी तिसरी खेपे रावतलो की फुडें जितके जो पर्यंत हांव पंच आहा तो पर्यंत हांव गांवा बरोबर आसता. म्हाका क्लियर स्टेटमेंट आहा. पूण आतां तुमी सरकाराक निवेदन दिवनूय खंय तरी सरकार परत हो लोकां मदीं लागता हाडून बंदार. पळय अशें कितें जाता तुका खबर आहा, अशें खूब इशू जाल्या. कितें जाता, पंचायत म्हणटा आनी पंच म्हणलो न्ही, एक सगळ्यांत लास्ट एक घटक. आनी तरी आसतना हांगा एक 3 वेळा निवडून येयल्ले वाठार पंच आहा आनी पंचायतीचें एडमिनिस्ट्रेशन म्हणटा न्ही म्हाका भरपूर खबर आहा. आनी इतकी एडमिनिस्ट्रेशन करून सुद्दां जायना न्ही गजाली. तेन्ना आमकांय तुका तशें दुख्ख दिसलें, तशें आमकांय वायट दिसता की सरकारान आमकां आयकोपाक जाय. इतकें आसून आमचो जी पळय हांगसर जी लोकवस्ती आहा, ज्यो जे वोटर्स आहा, हे मॅक्झिमम BJPचे सपोर्टर. हांगा प्रत्येक वेळार आतां 12च्यान पंच आहा, हांगसर मॅक्झिमम वोट हे BJPकूच मेळटा. इवन हांगसर हांवें इतकें सुद्दां केलें, जेन्ना पळय सेकेंड टायम हें जालो आमचे बूथ अध्यक्ष, ताका सुद्दां हांवें लेटर BJPक करपाक लायलें की पळय हांगसर लोकांची जे मॅक्झिमम म्हणजे कितें हे एंगलान सुद्दां कांय ट्राय केली. सगळ्या एंगलान जें कितें करपाक जाय आशिल्लें न्ही तें सगळ्या एंगलान हांवें ट्राय केल्लें आसा. लायतले सरकारान की गांवच्या लोकांकूय नाका, आमदारान सांगलां आपल्याकूय लोकांक नाका जाल्यार आपल्याकूय नाका. डेफिनेटली पळय कशें आसा, आमकां आमचे गांवचे लोक पडले, त्या गांवान म्हाका निवडून दिला आनी हे गांवांक कितें जाय न्ही तें म्हाका जाय. सरळ सांग, म्हाका स्टेटमेंट बरोबर आसा. पूण तुमी आतां म्हणला, तुमी आतांच म्हणलें की आमी सगळो पेपर पावयला, सगळें पावयला, जाल्यार हांगा कन्स्ट्रक्शन कशें जालें? तुमी एक सरपंच आसा न्हू, जबाबदार ह्या वाड्याचे आसा, जाल्यार कशें जालें? तूं म्हाका सांग पळय, तुका सिंपल विचारता. जेन्ना आमी कॉन्ट्रॅक्टर विचारले तो म्हणटा आपल्या कडेन वर्क ऑर्डर आहा, NOC ह्या जाग्याची. कळ्ळें तुका? आमी तुमी व्हेरीफाय केली ती? हां पळय वर्क ऑर्डर ही पयली आशिल्ली की म्हाका खबर आहा की जेन्ना फर्स्ट जेन्ना पण तुमकां खबर आशिल्लें ते जातलें म्हणून हांगा? ना ना, अशें जालें वर्क ऑर्डर आसा हे सगळ्यांक खबर आहा. वर्क ऑर्डर ना सगळ्या म्हणल्यार सगळें लोक खबर म्हणटा आहा. आपल्याक कांय खबर ना म्हणटा. खबर ना, पूण म्हाजे कोतान मॅक्झिमम तेकडे वर्क ऑर्डर आसा. कोण विदाउट पण वर्क ऑर्डर पण काम तुम्ही स्टार्ट कित्याक स्टार्ट केलें ना धरना? लोकांक कित्याक करपाक पडलो? सपोज तुमकां समज थंय इंटरफियर जावपाक रायट ना पंचायतीक, जाल्यार तुमी खंय तरी धरना स्टार्ट करपाक जाय आसलो पळय. लोकांक. धरणा कित्याक तुमी तुमी एक सेकेंड जबाबदार. आसलो पळय तेन्ना तुमी स्टार्ट केल्लो. सेकेंड जेन्ना तो पंप हावस जाता तेन्ना तुमी स्टार्ट केलो, जाल्यार आतां जाता तेन्ना कित्याक स्टार्ट केलो? आतां पळय, आतां कितें व्हडले दीस जावना हाका, 2-3 दीस जाल्या. आतां कितें केलां की ऑलरेडी जें निवेदन करपाक जाय सरकाराक, तुका लेटर जाल्यार दाखयता हांव. तें लेटर ऑलरेडी हांवें केल्लें आसा. कितें आसा पळय, जेन्ना इश्यूज जाता न्ही, म्हागे पयलीं कर्तव्य आसा की आमदाराक सांगपाचें, कन्सर्न मिनिस्टर सांगपाचें, सरकाराक सांगपाचें, डिपार्टमेंटाक सांगपाचें. इवन ते डिपार्टमेंटाक सुद्दां हांवें लेटर केल्लें आहा. स्थानीक लोक म्हणटा की सरपंच आसा पळय आमचो, ताका सगळें खबर आसा पूण तो कांयच उलयना म्हणटा. पळय पंचाचे आरोप करपाक मरे सगळें इजी. हितून भितर हांव तुका आनी उलयना, कित्याक म्हाका तें पयलीं कितें जालें, सेकेंड कितें जालें, थर्ड कितें जालें, सगळे विशय म्हाका खबर आहा की पयलीं टू लास्ट पॉयंट टील डेट हे सगळे विशय म्हाका खबर आहा. आनी म्हाका कोणाचे आरोप करपाना. म्हाका एकच तुमकां सांगता हांव, जें कितें पयलीं जें कितें जालां, कोणें कितें केलां म्हाका हेजेर उलोवपाना. आमी गांवाचे सगळे एक, आमचे गांवचे लोक बरे आनी आमची एकजुटीन आमी जें कितें करताले आमी एकजुटीन करताले. आज तुमचे गांवचे लोक हांगा धरणे आंदोलनाक बसल्या. हय. तुम्ही खंय तरी भारतीय जनता पक्षाचे आसा, आमदारूय भारतीय जनता पक्षाचे.
तुमी हांगा लोकांक मेळपाक आमदाराक आपयतले हांवें ऑलरेडी मेसेज धाडलेली आसा एकान ते कशें आसा हांव सांगतलो ताका येवपाक जाय ताणें कित्याक ताका लोकां बद्दल सेंटिमेंट आसा लोकां बद्दल ताका आदर आसा विश्वास आनी हे बुथा वयल्यान ताका मॅक्झिमम वोटींग पडलेलें आसा हांवें ऑलरेडी कळयल्लें आसा आनी जर सपोज जशी मेसेज येता हांव तांकां कन्वे करतलो तुम्ही बी बसतला धरण्यार डेफिनेटली बसतलो हांवें पळय सरळ सांगलां हांव ह्या गांवच्या लोकांनी म्हाका निवडून दिल्लें आसा जें गांवांत सपोज नाका तें म्हाका नाका सर हांवें काल सुद्दां सांगलें आसा की म्हाका एक इंटरव्यू तुमी पळयल्यार खबर ना थंय जे पळय आतां जें स्थळ आसा न्ही हांव 12 पयलीं तो पंच जाल्लो आनी त्या वेळाचेर ते खंय कांय तशें झाडां आशिल्लीं तर तें सगळीं निवळ करून परमिशन घेवन हांवें ते आख्खे एरिये भितर पेवर्स घातल्या इवन जे ते पळय कार्यामळ्या मारूचे स्थानांनी ते हांवें मारलां स्वता मारलां पूण लोकांचें परमिशन घेवन प्रसाद घेवन सगळ्यांनी मारलेलें आसा आनी ते स्थळार हांव अजुनूय सांगता कॅटेगोरिकली स्टेटमेंट करता त्या जाग्याचो एक सुद्दां पेवर्स सुद्दां कोणें काड हो प्रोजेक्ट सोडून दी हे जावपाना ते सोडून दी पूण फुडें सुद्दां सपोज सगळ्यां मुखार हांव आसतलो हें जाहीर सांगलें आसा कित्याक हे जाग्या बद्दल इवन कार्यामळ्या मारूं म्हण आमगे कुटीमाया म्हण मुळपूर म्हाका ह्या जाग्याचें सगळ्यांक डेव्हलपमेंटल कामां केल्लीं आसा जी आतां आमचे मुळपूर ते वाट नाशिल्ली वचपाक जवळ जवळ 2.5 लाखाची काम करून हांवें ती वाट केल्या सगळ्या लोकांक खबर आहा कशी हांवें काम केलां ती आनी जशी कुटीमाया म्हणजे सगळ्यां म्हाका सेंटिमेंट आहा जाग्या बद्दल आनी गांवांच्या बद्दल एक लास्ट विचारता तुमी आतां एक पंच म्हणून आतां तुमगेली नेक्स्ट स्टेप कितें आसा हे लोकांचे जो बंधारा विरोध केलो पळय तेजेर तुमची स्टेप कितें आसतली मेजर स्टेप मेजर स्टेप कितें आसा जे आतां कशें आसा आमच्या गांवां लोक आसा जे जाणकार आसा किंवा म्हाका एक अशें आशिल्लें की हेजी एक मिटींग जावपाक जाय सगळे लोकांक विश्वासाक घेवपाक जाय आनी तेजे नंतर एक युनिमसली डिसिजन जावपाक जाय आज कशें आसा थोडे आसा थोडे ना थोडे कन्फ्युजनां आसा वेगळे वेगळे आहा कितें जाता थोडे हितून भितर खूब आहा ते हांव उलयना तेतून पूण हितून भितर एक गांवची मिटींग हांव घेतलो तर एक युनिमसली डिसिजन हितून भितर हितून पयलीं कोण आशिल्ले मागीर कोण आशिल्ले थर्ड फेजी कोण आशिल्लो हें नाका जेन्ना गांव म्हणून सगळें आतां म्हागे जबाबदारी कितें उरता की सगळें इनवॉल्व करून घेवपाची जें गांवांक एक युनिमसली रिजोल्युशन आहा तें सरकाराक सांगपाचें आमकां जो लोकांचो सेंटिमेंट आहा तें लोकांक कळोवपाक जाय आनी आतां जो कितें हांगा ते धरणे आंदोलनाक बसला ते जे कितें फुडें स्टेप्स घेतले तेंच्या वांगडा तूं आसतलो पळय हांवें पयलीं कसले सांगलां तो step घेतले? कितें स्टेप हांवें तुका सांगलां आमचे खुबशे सिनियर लोक आसा जे म्हाज्यानी आनी तेंचे सपोर्टान हांव निवडून येयला ह्या वाठारांत ताका हांवें ती सांगलें म्हाका खबर याद आसा एक नांव घेना पूण सगळ्यांक खबर आहा की आमचे थोडे गायडन्स हें आसा ताका सांगलें जें तूं सांगता तूं हांगा बशिल्लो तो जें कितें सांगता फालतू म्हणजे म्हाका पुलावयल्यान उडी मारपाचो असली इतकी आमगे बॉन्डिंग आहा तूं इतकी रिलेशन म्हाज्या गांवा कडेन हांव बेश्टो 3दा निवडून येवना की आमची गांवा कडेन अशी संबंद आसा की आमचे जे लोक आसा न्हू ते इतकी बॉन्डिंग आसा की ते फाल्यां तांकां खबर आहा की ते हांव ते कितें सांगता ते संजय आयकतलो म्हणून हे 3 वर्सां हांव 3 टर्म संस्थांक निवडून येयल्लो आसा आनी लोकांक म्हाजे बद्दल विश्वास आसा